मायमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. विरोधी फुडाऱ्यांच्या बिलांचो ना आस्पाव. अधिवेशनात जाली ना चर्चा. विधानसभेत बोवाळ निर्माण. सभापती मुखार निदर्शनां. सभापतीन विरोधकांक धांवडायले अधिवेशनाच्या भायर. पुराय तरेन चल्ल्या हुकुमशाय. विरोधी पक्ष आमदारांचो थेट आरोप. पणजेच्या नागरी सत्तेच्या झुजाचो स्पष्ट आनी निर्णायक परिणाम. पणजेचो आमदार आतानासियो बाबूश मोन्सेराताच्या फुडारपणा खाला भाजपाच्या आमदारान सीसीपीच्या 30 वॉर्डांतले 27 वॉर्ड जिखले. कुडचडे काकोडा प्रस्तावित जेटी विशीं 2 गटां मदीं चर्चा. नवी जेटी बांदचे बदला सद्याची जेटीची करात सुदारणा. लोकांची मागणी धरता नेट. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. विरोधी फुडाऱ्यांनी विधेयकांचेर तांची बिलां नाशिल्ल्यान विधानसभेत बोवाळ निर्माण केलो. तांणी सभापती मुखार निदर्शनां केलीं. उपरांत सभापतीन तांकां सभाघरांतल्यान भायर काडपाचो आदेश दिलो. ही पुराय तरेन हुकुमशाही चल्ल्या असो आरोप विरोधी पक्ष आमदारांनी केला. विरोधी पक्ष आमदार सभापती लागीं जमले आनी तांणी नारेबाजी केली आनी आपले विधेयकां चर्चे खातीर घेवची अशी मागणी केली. सरकार जाणून बुजून विरोधी प्रस्तावांक आडनदर करता असो आरोप तांणी केलो. अधिवेशनात वट 21 बिलांचो आस्पाव आशिल्ल्याचे विरोधी पक्षान सांगले. आंदोलन खर जाल्ल्यान आनी कामात आडखळी निर्माण जाल्ल्यान सभापतीन दखल घेवन विरोधी आमदारांक सभाघरांतल्यान भायर काडपाचो आदेश दिलो. हे घडणुकेक लागून विधानसभे भितर आनीक राजकीय तणाव निर्माण जालो. माननीय मुख्यमंत्री उलय मातशें तोंडावयली साखर ताका नेम करा बॅन करा मातशें तुम्ही ताका नेम करा स्पीकर सर मातशें बंद करो तुम्ही बोवाळ करता का नेम करा बंद करो आई विल टेक हिम आउट ऑफ द हाउस बंद करो हुकुमशाही बंद करो बंद करो बंद करो हुकुमशाही बंद करो डायरेक्ट बाहेर काढा बाहेर वरा बाहेर वरा बाहेर वर बाहेर वर बाहेर चला बाहेर आपे देखो एडजस्टमेंट कर हाफ एन आवर एडजस्ट कर काम कर ना बाहेर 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 चला बाहेर मार्शल चला उकळून मार बाहेर नका वरून दे बाहेर ते नका बाहेर वर मार चला बाहेर सर एडजस्ट कर म्हणता नका नका तू गिराव नका बाहेर काढ चल बाहेर काढ बाहेर ते गॅमलिंग एक्टाचेर आज बिल घायलो. मॅरिटायम बोर्ड मॅरिटायम बिल आज मॅरिटायम बिल जाय म्हणून कितले पाट उलयले. ते आख्खे मॅरिटायम जितली म्हाका नॉलेज आहा जितली एक्सपर्टीज आहा ते सगळे एकठांय करून ते प्रॉपर लिगल एक्सपर्टाक घेवन ते बसून ते आज बिल मांडलो. जस्टिन रिबेलोगे बिल सगळ्यांनी आमचे एक मांडलो. तिसरे बिल इरिगेशन एक्ट म्हणून एक बिल मांडलो. हे हेच्या पयलेय मांडलोय. सगळ्यो ज्यो क्रीक आय आमगेल्यो त्यो क्रीक आमी इरिगेशन एक्टा अंडर घालून ते जो तर क्रीक कितकोन मेंटेन करपाचो हे 4थें बिल घायलो. ट्रान्सफर ऑफ एग्रीकल्चरल लँड हे कितकोन एग्रीकल्चरल लँड आज ट्रान्सफर जावपाक जायना ते आनी स्ट्रेंथन करपाक हेजी एक बिल घायलो. म्हणून स्पिकरानूच तांकां नोटीस धाडिल्ली आहा. 2दा नोटीस धाडल्या. ह्यो 2दा नोटीस धाडून पसून बिलां आज येवची ना आनी आयली ना म्हणून आमी एडजर्नमेंट मोशन हांवें मूव केल्लें एडजर्नमेंट मोशन की अंडर रूल 68 सगळो बिजनस सोडून बिलां डिस्कस करया. त्या बिलां येना. बिलां कित्याक घालता लोकांचो डिमांड आहा बिलां घालपाक. एक इंट्रस्टेड ग्रुप्स आहा तांचो डिमांड आसा. हातून म्हजें बील आशिल्लें एक हाजेर ब्रेस्ट फिडींग. आतां तातूंत कितें कंट्रोवर्सी आहा ब्रेस्ट फिडिंगाक एनकरेज करचें आनी ताजें प्रोविजन करचें. हातूंत कांय पॉलिटिकल मोटीव कांय ना. दुसऱ्यो नदयो आमच्यो राखपाक. Because that day the speaker called us in the foyer and he was also called, and he was called because of his bill which he himself brought for scrapping 39A. Now the second part is when we went on protest, when we were in Azad Maidan and various places, what was the message? This is not the forum, you come to the house. Things on kaadle amka aning kaadle. Now today we are ready, we have come for a discussion. We want our bills to come, right or wrong, we will see what it is. हे फावट सगळ्यांकून चड जी बिलां आसा 21 बिलां ह्या सभाघरान घातलेली आसा प्रायव्हेट मेंबर बिल आनी ही एक इतिहास म्हणूंक शकता आमी कित्याक सगळ्यांनी मेळोन आपली आपली बिलां घातलेली आसा
हांव हेच्या पयलू पासून कितलीशीं बिलां हांवें घातलेली पण ती केन्नाच इंट्रोडक्शन स्टेजीन हाडूंक ना आनी तशेंच आयजूय सेम जालें. म्हाजी 6 बिलां ज्या ह्या सेशनान 6 बिलां हांवें घातलेलीं आसा. पयलू म्हटल्यार जे TCP एमेंडमेंट बील जे आसा तितून आमी 39A जो म्हाका एश्युरन्स दिल्लो की हांगा सभागृहान उलोवपाक आमकां दितले म्हणून 39A स्क्रॅप करपाक लागून त्या बिलान आमी घातलेले आसा. दुसरो जे आसा द गोवा लँड प्रोटेक्शन अँड कन्जर्वेशन बील म्हटल्यार गोंय आयज कशें काबार जाता हें कशें आमी प्रोटेक्ट करपाचें कशें फुडल्या जनरेशनाक बरें गोंय दवरुपाचें त्या बिलान आमी मांडलेलें आसा. And he sent it to the finance department. He sent a reminder to the TCP department. And when we spoke about that, we were wanting in the revised list of businesses. आयच्या दिसा businessan ही bill list जातली. खास करून आज जेन्ना डिस्ट्रक्शन जाता गोंयभर, जेन्ना दुसरे issues about rivers, about several other about casinos, about Riversal, all these bills when we saw that not a single bill has been listed. आमचे कर्तव्य जाता जेन्ना आज आमी गोंय सांबाळपाक जेन्ना उलयता तेन्ना हिंगा जोरीतोर आनी लोकांनी चोवपाक जाय. आज जेन्ना आमचे रायट when Viresh sat on a hunger strike and at that time he was given also an assurance that this bill would come up in the house and several other bills would come. He was given assurance that no one would be case जावपाना. Today हो सरकार खास करून जेन्ना दोतोर प्रमोद सावंत उलयता आनी थोडेशे तो म्हणटा की आपणा तोंडान उलयतना साकर आहा म्हणून हांवें ताका सांगलें की तूं साकर आहा तें उलय कितें तरी उलय. आनी there was absolutely no answer. Speaker also did not give us any assurance. Today it is our right. आम सांगिल्ले ते भाशेन करो या मरो. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी अरुण नायक. प्रस्तावित जेटी विशीं आयज कुडचडे काकोडा नगरपालिकेच्या आवारांत 2 गटांमदीं चर्चा जाली. नवी जेटी बांदचे बदला सद्याची जेटी सुदारप आनी वापरपाचेर अधिकाऱ्यांनी लक्ष केंद्रीत करचें अशें तांणी मागणी केल्या. 2 गटांमदल्या गैरसमजाक लागून हाचे आदीं 2 फावटी रद्द केले जेटीच्या पळोवणी करपा संबंधी ही बसका आशिल्ली. नव्या तारखांविशीं तांच्या मदीं परस्पर कबलात जाली. कोळशाची येरादारी आनी वाठारांत नवी जेटी बांदपाक गांवच्या लोकांचो खर विरोध आसा. नवी जेटी बांदचे बदला सद्याची जेटी सुधारप आनी वापरपाचेर अधिकाऱ्यांनी लक्ष केंद्रीत करचें तांणी मागला. पळयात. आज एक्चुअली आमी म्युनिसिपालिटी भितर पयर आमी एक लेटर दिल्लें इन्स्पेक्शना लागून तेचे फाटल्यान कोण तरी परत एक लेटर दिलें तेंका ते इन्स्पेक्शनाचें ऑब्जेक्शन आसा हें आसा तें आसा म्हणून मागीर तें इन्स्पेक्शन पोस्टपोन जालें. सो 2 ग्रुप खंय तरी जाल्ले. सो तेका लागून हांव आज परत म्हजें पर्सनल लेटर दिवपाक आयिल्लो की तें इन्स्पेक्शन करचें म्हणून. पूण हांगा कितें जालो हांगा दुसरो एक ग्रुप आयलो आनी आमचे मदीं डिस्कशन जालें आनी फायनली वी केम टू एन कन्क्लुजन. दोगांयनी ग्रुप मेळोन एक कन्क्लुजन आनी एक्चुअली आमचे आनी तांचे डिमांड सेम आशिल्ले फक्त रस्ते दुसरे आशिल्ले. सो आमी दोनूय ग्रुप मेळून आमी एक कन्क्लुजन काडलें की गुडीपाडवो जावन इन्स्पेक्शन करचें. थंय जॉयंट इन्स्पेक्शन म्हळ्यार सगळे लोक येतले गांवचे आनी त्या इन्स्पेक्शनाचेर कितें आसा तें पळोवन आमी मुखाल्ली आमची स्टेप घेतले. सो इश्यू कितें आहा दोनी सायडीचे? सो इश्यू आमगे हांगा खामामळार ती जेटी आसा ती 3 जेटी आसा थंय आनी कितल्योश्यो जेटी येवपाच्यो आसा 11 जेटी. सो ताका लागून आमकां कांय खबर ना. लोकांक सगळ्या हितू दवरून डार्कनेसान दवरून तें काम चालू आसा. सो ताका लागून आमी इन्स्पेक्शन करचें म्हणून एक रिक्वेस्ट दिल्ली. सो ताका लागून आमी हांगा आयिल्ले. सो दुसरोय ग्रुप आयलो आमचें उलोवप जालें. सो तांचेय सेम आमचेय सेम आसा. सो आमी दोगांयनी मेळून आतां एक हें केलां आमी रिक्वेस्ट केला की पाडवो जावन हें करचें म्हणून. आनी ते थोड्यो तांच्यो एक्सपान्शन जें आसा ज्यो एक्झिस्टींग 3 जेटी आसा ताजेर फूल ऑपरेशन कितें मायनिंग बिनिंग कितें आसा तें जावचें. आनी तांचोय डिमांड आसा आमचोय डिमांड आसा की आनी हाजे मुखार जेटी जावच्योय न्ही आनी कोणें परमिशनां दिवचीय न्ही म्हणून जेटी भितर. आनी दुसरो आमचो डिमांड की थंय फाल्यां जेटी जावन कितें येतलें वचपाचें हांगच्यान म्हणून तो आयरून वतलो पूण कितें येतलें ते ताजेर आमकां क्लॅरिटी जाय. कितें कितें सामान येतलें ताजें आमकां लिस्ट जाय. अकॉर्डिंगली आमी थंय मुखार कशें कितें करप तें आमी प्लॅन करतले. आतां मिसअंडरस्टँडिंग कितें जाल्लें दुसरे ग्रुप? मिसअंडरस्टँडिंग म्हणल्यार दुसऱ्या ग्रुपाक दिसलें की आमी कंप्लेन दिल्या की त्यो एक्झिस्टींग जेटी आसात त्योय बंद करच्यो. सो ताका लागून थोडे लोक ती जॉबा बिबा आसा तांचे जॉब वतले आनी लोकांक त्रास जातलो. एक्चुअली आमचें इंटेन्शन तशें नाशिल्लें. आमी 3 जेटी आसा ताजेर फूल मायनिंग ऑपरेट जावं कितेंय जावं कांयच प्रॉब्लेम ना. फक्त आनी वाडोवपा दिवप न्ही. सो आमी तांकां सांगलें की आमच्या ह्यो एक्झिस्टींग जेटी आसा ताजेर कांयच ऑब्जेक्शन ना पूण हेचे मुखार आनी जेटी येवची न्ही. सो तें तेंच्यांनी आयकलें आमकांय तें पटलें सगळ्यांक पटलें आनी सगळें आमी जॉयंटली मेळून वचून सीओ पासून आमी हें केलें म्हळ्यार रिक्वेस्ट केलें. गेल्या तर हिस्ट्री पळयत जाल्यार फाटली 25 वर्सांची तर आमचे कडेन ते 3 जेटी आसलेल्यो खामामळार आनी 4 म्हण 4 जेटीचेर आमी हायप करून दाखयलें मायनिंगाचेर. त्या टायमार सगळ्यांक खबर आहा मायनिंग कशें चलतालें म्हणटे. आनी ते ह्यो 4 जेटी ते कंट्रोल करताल्यो म्हणजे तेजे इतले तर धंदो करूं मेळटा
जाल्यार आनी 10 जेटी कित्याक जायो हे क्वेश्चन आमगेलो. हांगसर 10 जेटी येडून की आमकां आयको येता ते प्रमाणे फक्त मायनिंग चलता म्हणून आयर्न ओर चलता हांगसर. आयर्न ओर चलतलो जाल्यार आनी 11 जेटी गरज ना. आयर्न ओर चलतलो जाल्यार आनी 11 मायनिंग जावच्यो आनी 25 मायनिंग जावच्यो पडल्यो. गव्हर्मेंट सांगता आनी मायनिंग दिवपा ना म्हणून फक्त स्टॉक कितें करून दवरला जाता काडटा म्हणून. तर ते काडटा डम आहा तो काडटा म्हणून डम काडटलो जाल्यार आमकां आनी 11 जेटीची गरज ना. येवत आहा त्यो जेटी चड जातल्यो. डम काडपाक पयलीं फूल फ्लॅज मायनिंग जाल्लेल्यो तेन्ना आमी 4 इंचे कंट्रोल करताले जाल्यार डंप ट्रान्सफर करपाक आनी जेटीची गरज ना. आमगे एकच म्हणणें आनी जेटी येता त्यो कित्याक येता त्यो सांगच्यो. आनी थंय आनी एक सेंटेन्स आसा थंय लोडिंग आनी अनलोडिंग म्हणून. तर लोडिंग केलें आमी जाल्यार अनलोड करपाक आमी क्वेश्चन मार्क आहा. अनलोड येता तें कितें येता हांगा आमकां कुडचडकारांक जावं आमच्या खामळकारांक आमकां खबर ना. बाबा लोडिंग आमी मानून घेतलें इतलें पळयता आमी लोडिंग जालें तें अनलोड कितें येतालें तें आमकां खबर ना. म्हणजे आमकां सांगचें सरकारान म्हण जावं सोकॉल्ड लिडरान म्हण कॉन्ट्रॅक्टरान म्हण थंय आपूण अनलोड कितें करतलो तें एक जालें. आनी ह्यो ज्यो एक्स्ट्रा तूं जेटी बांदूंक सोदता त्यो गव्हर्मेंटान दिवप काय ना तेजें आमी मागीर उलयतले. तर त्यो घेता तूं त्यो कित्या खातीर घेता तितलेंच. म्हणजे तूं आतां ते 11 जेटी बांदून तेजें कितें हाडटलो भांगर हाडटलो स्टील हाडटलो काय कितें हाडटलो. आमकां धंदो करपाचो प्रश्न ना. एक इश्यू असो आहा की आमी आतां खामळकार येयले त्या प्रमाणे ते म्हणटा की आमी जेटी बंद करूं सोदता. आमी जेटी बंद करूं सोदना. आमी तारकाराकय सांगूंक सोदता आमी की आमी धंद्याचे आड येवपा येवनात. आमकां नाका तो कोळसांग जाल्लो. आनी दुसरी गजाल कोळशा बरोबर आमकां अनलोड कितें जातलें जें हार्मफूल आमकां लोकल लोकांक तें आमकां हार्मफूल जातलें काय ना तेजें आमकां विचार करून सो आमकां सांग अनलोड करता तें कितें करतलो म्हणटे आनी लोडिंग करतलो तें कितें म्हणटे. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. पणजेच्या नागरी सत्तेच्या झुजाचो स्पश्ट आणि निर्णायक परिणाम जाला. पणजेचो आमदार आतानासियो बाबूश मोन्सेराताच्या फुडारपणाखाला भाजपाच्या आदारान सीसीपीच्या 30 वॉर्डांतले 27 वॉर्ड जिखले. जाल्यार उत्पल पर्रीकराच्या आदारान चलपी आमी पणजेकार पॅनला खाला 3 वॉर्ड जिखले. सीसीपी वेंचणुकेत राजधानी शहराच्या 30 वॉर्डांनी 69 उमेदवारांनी लढो दिलो. 11 मार्चाक सकाळी 8 ते सांजे 5 मेरेन मतदान जाले आणि मतदार पणजेच्या पालिका मंडळात नगरसेवक वेंचून काडपाक भायर सरले. कांय व्हडल्या वॉर्डांनी मतदान सोपे जावचे आणि गर्दी व्यवस्थापन करपा खातीर 2 मतदान केंद्र आशिल्ली. रोखडीच ही नागरी मतदान 2 शिबिरांमदली थेट राजकीय सर्त जाली. एके वटेन उत्पल पर्रीकराच्या आदारान आमी पणजेकार पॅनल आशिल्ले जे नागरीक चळवळ म्हणून स्वताक स्थापन करताले. दुसरे वाटेन पणजेचो आमदार बाबूश मोन्सेरात हांच्या प्रभावाखाला भाजपाच्या आदारान पॅनल आशिल्लो. तातूंत नगराध्यक्ष रोहित मोन्सेरात हांनी जायत्या उमेदवारांचे फुडारपण केले. आयज मेजने फुडें वता तशी बाबूशाच्या आदारान पॅनलान रोखडीच घटमूट आघाडी स्थापन केली आणि निमाणे पणजी शार महामंडळाच्या 30 वॉर्डांतले 27 वॉर्ड जिखले. आमी पणजेकार पॅनलाक 3 सुवाती मेळपाक हेसायले आणि निमण्या टॅलीत सर्त चड करून एकवटीत जाली. तातूंतलो एक व्हडलो अस्वस्थताय वॉर्ड 9 हांगा जाली. थंय आमी पणजेकार पॅनलात लढो दिवपी आदलो नगराध्यक्ष सुरेंद्र फुर्तादो कबीर मखीजा कडेन हारलो. First and foremost, I'd like to thank the Almighty. Secondly, I'd like to thank all the voters of Ward number 9 for showing their support for me. I thank my team, I thank my supporters, I thank my friends, and I thank my family. A huge round and praise for my sister who has been the backbone of this campaign. We ran a very well organized campaign and the rest of the team has worked 100%. That's why this result is possible today. A massive thank you to Panjim MLA and our Revenue Minister Mr. Babush Montserrat. He has always shown faith in me. From 2011 he has been giving me a ticket to contest on his panel, and this time he told me if there is one person who can defeat 7-time corporator Mr. Furtado, it is you, Kabir. So that is the confidence which he has put in me. That is the responsibility he entrusted me with. And today the result is there for you all to see. We have got by a massive lead of 115 votes. मोजगती बाबूशाच्या आदारान पॅनलात लढो दिवपी आदले नगराध्यक्ष उदय मडकयकार हांनी 13व्या वॉर्डांतल्यान जैत मेळून पालिका महामंडळात पॅनलाचे वर्चस्व आनीक घटमूट केले. वेंचणुकेची आनीक एक खाशेलपण म्हळ्यार युतिका जांबावलेकार. तिने सर्तीतली एक तरणाटी उमेदवार म्हणून उभी राहून वॉर्ड 1 वयल्यान जैत मेळयले आणि पणजेच्या नागरी राजकारणात नवे तोंड म्हणून लक्ष ओढून घेतले.
फर्स्ट टाइम बसला आणि अशें म्हाज्यान विन करप इज अ व्हेरी बीग थिंग. एक्सपेक्टेड आशिल्लें ना नो बट टेन्शन आसताच आणि इट्स अ बीग ड्रीम कम ट्रू. यंगेस्ट कॅन्डिडेट म्हणून लोक खूप हे करताले. वॉर्ड 1 कितले वोट्स आहेत? 147 लिडिंग. 17व्या वॉर्डात मेजनी वेळार व्हड नाटक दिसून आयले. सुरवेक बाबूश पॅनलांतलो डेनिस एडवर्ड फ्रांसीस जॉर्ज हाका विजेतो जाहीर केलो. पूण मतपत्रिकांची परतून मेजणी जाले उपरांत निकालात सुदारणा करून आमी पणजेकार पॅनलांतल्या जॅक सुकीजा हाच्या फाटबळाचेर सुदारणा जाली आनी निमाणे सुकीजान फकत 2 मतांनी ही सुवात मेळयली आनी सीसीपी वेंचणुकेंतल्या सगळ्यात लागींच्या सर्तांतली ही एक सर्त जाली. He did not in any way use underhand tactics and it was a clean fight. Thank you Eddie for making sure that it was a fun and enjoyable election. They were good. ह्या निकालाचेर प्रतिक्रिया दिताना बाबूश मंजरात हांनी म्हळें, हो निकाल एकवटीत विरोधी पक्ष लेगीत पणजेत भाजपाक हारूंक शकना असो स्पष्ट संदेश दिता. We are at the mercy of the people. It is ultimately the people who gets elected. If we try to show too smart, then people show you how smart they are. That's the reason I'm disappointed that 3 we lost. Because I was sure that we will get all 36. And all our candidates basically were good. So I'm sorry for that, for the loss. All these parties, Congress party, the AAP party and all the other parties came basically together to defeat the Bharatiya Janata Party. But still Bharatiya Janata Party is so strong. Coming together, all these forces also could not defeat the party. गोवा 365 खातीर सुभाशीश गोयकार, नितीक्षा गावकार, डायलन रॉड्रिगेस, लिन्सी मेनेझेस आणि ओमकार देशप्रभू. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. सप्तकाच्या शेवटाक हवामान सुके आणि उष्ण दीस अणभवपाक मेळटलो. तापमानात खर उष्णताय जाणवतली. हवामान विभागान अदमास उक्तायला. फुडले 7 दीस उष्ण हवामान आसतले. कांय सुवातांनी उष्ण वारे घोळटले. हवामान सुके आणि नितळ मळब आसतले. सकाळी कांय सुवातांनी हलके धुके पडटले. दनपारा खर उष्णताय जाणवतली. भलायकेची खासा जतनाय घेवची हवामान विभागान सल्लो दिला. शेनवारचे तापमान 33 डिग्री सेल्सियस ते 25 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतले. सुके हवामान, मळब नितळ, घोळटले उष्ण वारे, खर उष्णताय, सांबाळची भलायकी. शेनवारचे तापमान 33 डिग्री सेल्सियस ते 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365 च्या आयच्या कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करत आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365 मोगस.